Welcome back to In Goa News. At the residence of Kashinath Kunkalikar, along with his son Gaurav and Vinita, a unique eco-friendly Ganesh decor has been created using coconut leaves and bamboo. The beautiful tabla, which took 2 weeks to complete, has drawn admiration from devotees. आज हांगा काशीनाथ हांच्या घरा करमळे असोय तुम्ही पळयतात की सुंदर अशें गणपतीचो देखाव हांगा तांच्यांनी केल्लो आसा आनी तो म्हणजे इको फ्रेंडली असो देखाव केल्लो आसा. फाटल्यान मल्ल आसा ते पळयतात की स्वता तांच्यांनीच केल्ले आसा. तो कोणी केले आमी तांचे कडेन डायरेक्ट मागीर भासाभास करुया. मल्ल आसा सायडीक आनी वेगवेगळ्या पद्धतीन तांच्यांनी वेळकाम केल्लें आसा. शिवाय तांच्यांनी कोणे वापरल्या अशे विविध प्रकार विविध साहित्य वापरून तांच्यांनी हे इको फ्रेंडली डेकोरेशन केल्लें आसा. तर आमी तांचे कडेन डायरेक्ट भासाभास करून पळोवया तांच्यांनी तांकां कितले दीस लागले आनी कितें साहित्य वापरलां. इन गोवा खातीर प्रेमानंद बोलता. म्हजें नांव गौरव कुंकळकर. माझे नाव विनीता कुंकळकर. आता तुम्ही हे जे पळय काम केलां हे काम करता आसतना तुम्ही नोकरी करता आसतली, कदाचित कोणी शिकताय आसतले. सो नोकरी आणि एज्युकेशन सांबाळून तुम्ही हे केलां न्ही. कशें कितें म्हणजे कसो कितें टायम कसो कितें मेळ्ळो तुमकां? हांव सकाळीं कॉलेजीक वयतालो आनी मागीर सांजचे आमी हे काम करताले एक 6 ते 10 पर्यंत 10-11 पर्यंत. म्हणजे रातची थोडे रातपाळ्यो करून आमी हे सगळें केलां. रातपाळ्यो मारच्यो पडल्यो थोडे. हे साहित्य आमचो दोंगर आहा न्ही, ते दोंगरार आमी गेले. ते थोडे कोणे पडलेले मागीर आमकां ते आमी कोणे हाडले आनी ते सारके वेवस्थीत आमी कट करून घेतले आनी एक एक भाग केलो आमी. पयलीं आमी भायलो स्ट्रक्चर केलो ते कोण्यांनी आनी मागीर आमी चुट्टां आसली आमची, ती चुट्टां विणली, तेंची मल्लां केली आनी ते आमी वयल्यान हे लायली सारकी. ही आतां मल्लां करपाक तुका कितले दीस लागले? मल्लां करपाक आमकां 2-3 दीस लागले. मल्लां म्हाज्या काकीन आनी मम्मीन विणला आनी मातशी हांवें सुद्दां तेंकां मदत केला. एकंदरीत सगळ्यांनी तुमकां हेल्प केला. सो तुवें कसो कितें तांकां सहकार्य केलें ताजे ह्या इको फ्रेंडली हाका? विचार सगळो तेजो. फक्त कितें आमी सगळ्यांनी हातभार लायलो तेका बसोवन दिवपाक, बांदून दिवपाक, मागीर सजावट करपाक. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी मेळून तेजो हात दिलो. मेन तेजे क्रेडीट म्हणटा ते वयता तेका मम्मीक आनी काकीक तेंच्यांनी. पण हे साहित्य कोणी जमयलें? सगळें जमावजो साहित्याची जमवतो हो आनी म्हाजो आनी एक भाव आसा रितेश कुंकळकर. सो ते दोगूय गेले, तेंच्यांनी सगळें साहित्य जमयलें आनी मागीर ते एकठांय केलें आनी आमी मागीर सगळ्यांनी मेळून ते एक कितले दीस लागले तुमकां? एक 2 आठवडे. 2 म्हणजे 15-16 दीस लागले हे करता. सो आनी तुका जाणटे तुमच्या घरांतले कोण आसा ताजे तुजे म्हण पापा म्हणनाका, जावं आई म्हणनाका, जावं आनी कोणी चुलत्यो म्हणनाका, तांचो कितें सहकार्य मेळ्ळें? सगळ्यांनी हातभार लायलो आमकां. सगळ्यांचें तुमकां सगळें हें सहकार्य मेळ्ळें आनी ताका लागून तुमी येदे व्हडलो प्रोजेक्ट करूंक पावले.